कला आणि संस्कृती संचालनालयान सूरजहान 2025 वर्ल्ड पीस म्युझिक फेस्टिवल घडोवन हाडला। 7 आणि 8 फेब्रुवारी कला अकादमी पणजीन ही कार्यावळ जातली। पळयात पुराय बातमी। इंटरनॅशनलाचे आमचे जे आर्टिस्ट आसा सो तांकां आमी गोंयांत कशें हाडप, म्युझिक लवर्स आसा सो तांकां कशी माची दिवप हेच आनी हितूंतल्यान वर्ल्ड पीस आमी कशी जनरेट करप ह्या खातीर आमी आतां ह्या वर्साक bangla.com भट्टाचार्य हेज्या सहायतेन आमी सूरजहान 2025 हो प्रोग्राम घडोवन हाडलेलो आसा। इज अ म्युजिकल पीस लविंग प्रोग्राम आनी ह्या प्रोग्रामाक 3 वेगळे कंट्रीसाचे बँड्स आसतले। सो त्याच बरोबर इंडियेचे आसतले, इंडियेच्या बरोबर राजस्थान आसतले आनी तितूंत गोंयचे आमचे बाय सोनिया शिरसाट आनी आमचे गोंयचे घुमट वादक हेय बीन ह्या प्रोग्रामाक पार्टिसिपेट जातले। हे इंटरनॅशनलाचे कडेन एक्सचेंज करतले आनी तितूंतल्यान आमी कशे एक्सचेंज करून आमी हाव वी कॅन कीप इट अवर पीस इन द स्टेट हे आमचो प्रोग्राम आसा। हो 2 दिसाचो प्रोग्राम आसतलो 7 आणि 8। 7 तारीख सुरू जातलो, त्याच बरोबर 8 तारखेकय सुरू जातलो आनी सकाळचे मायत्याचे जे आमचे इंटरनॅशनल आर्टिस्ट आसा हे थंय कला अकादमी वर्कशॉप घेतले। सो हे वर्कशॉपांतल्यान आमचे जे आर्ट लवर्स आसा सो तेय पार्टिसिपेट जावपाक शकता आनी आस्वाद घेवपाक शकता। लोकांक ओपन आसा? हय, लोकां खातीर ओपन आसा। सो जो फर्स्ट येतलो तो ताका फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व म्हणटा तशें सीट मेळटलें। आनी वर्कशॉपाचे तुमी उरलेले? हय, वर्कशॉप सुद्दां लोकां खातीर ओपन आसा। पयले दिसा इनॉग्रेशन जातलें आनी पयलो जो कार्यक्रम जो आसतलो तो आमचो गोंयचो एक फामाद घुमटवादी आनी एक आर्टिस्ट बाबा कार्लोस गोन्साल्वीस हेजें प्रेजेंटेशन आसतलें। ताका आमी नांव दिल्लें आसा द घुमट प्रोजेक्ट गोवा। दुसरो आसतलो तो फोककॉन नेदरलँडाचो आनी हबीब खान लंगा अँड टीम राजस्थान हे दिपानिता असो एक कार्यक्रम त्या दिसा सादर करतले। दुसरे दिसा 6 वरांचेर कार्यक्रम जातलो आमचे लोकल आर्टिस्ट ज्यांनीन संपूर्ण गोंयानूच न्ही भारतानूच न्ही जगाच्या विविध कान्याकोपऱ्यांत आपले सुंदर अशा आवाजान एक जगाक एक आनी खास करून फाडो हो प्रकार जो आसा तो संपूर्ण ह्या चलयेन आज जगा भितर पावलेलो आसा ते बाय सोनिया शिरसाट एसेंबल गोवा ह्या नांवान आपले परफॉर्मन्स दितले। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर।